After 2 fish meal plants were suspended for discharging effluents at Kukuli IDC, Kukuli Industries Association chairman Abhay Keni spoke out, saying temporary closures aren't a long-term solution. Our reporter Ramesh Naik Raut comes to you with more on this. Kukuli Industry Association जो प्रेसिडेंट आसा अभय केणी यांनी आज प्रेस केला आणि त्यांनी सांगले कडेन आसा की आपल्याला कसले इंटेंशन नासले की ह्यो फॅक्टऱ्यो बंद करपाचे म्हणत पण पयलीं कळ्ळें की ह्या 2 फॅक्टरींतल्यान हांगा उदक येत म्हणत पण मागीर काही वेळांनी आनी 2 फॅक्टरींतल्यान उदक येवपाक लागलें हेंय कळ्ळें म्हणटकीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान येवन ह्या फॅक्टरीचेर इन्व्हेस्टिगेशन केलें आनी तेणी सांगलें की ह्या फॅक्टरीचें जें उदक आसा तें येता म्हणत पूण हांगा जर बारकायेन पळयलें जायत ह्यो 2 फॅक्टरी आसात ह्योच उदक सोडनात हांगा कितल्योश्यो फॅक्टरी आसात ह्यो उदक सोडटात आनी हे जे 2 फॅक्टरी ज्यो आसात ज्यो सीज केल्ल्यो तेंच्यो ETP प्लांट जो आसा वो बरो आसा आनी तो चलताय बी बाकीच्यांचो आपल्याक कांय खबर ना ETP प्लांट कितली कॅपॅसिटी आसता पूण तेणी सांगले कडेन आसा की हें जें उदक ब्लॅक कलर येता हेजेर खंय तरी इन्व्हेस्टिगेशन अजुनूय जावपाक जाय आनी जर हें फिश मिलाचें उदक जर जाता तर ह्यो फिश मिलाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी त्याच बरोबर तो तेय म्हणटा की बंद करून सोल्युशनूय येयना खंय तरी तेजेर सोल्युशन काडपाक जाय बंद आनी सीज केलें म्हूण जायना थंयचो जो बेकारी प्रश्न आसा वो वाडटलो लोकाले जे काम करता लोक तेय बेकार पडटले आनी हेजेर खंय तरी सरकारान इंटरफियर जावन हांगा मध्यस्थी करून हेजेर एक्शन घेवचें आनी फॅक्टरी चालू करचे आनी दुसरे वटेन तो तेय सांगता की जे उदक सोडले कडेन आसा ह्या उदकाचेर हें उदक जें आसा फिश मिलाचें हें खूब हार्मफूल आसा आनी हेजेर कितेंय जावपाक शकता कित्याक हांगा हेजे पयलीं कितलीशीं गोरू मेले कडेन आसा लोकां शेत पिड्ड्यार जाले कडेन आसा सुणी मेले कडेन आसा म्हणटकीर तांणी सांगले कडेन आसा ही गोरू मरपाचे ह्या उदकान जर मेली जाल्यार हें हार्मफूल आसा आनी जेन्ना म्हस दूद दिता या गाय दूद दिता या गायां भितर दुदांकय वीख आसपाक शकता आनी हेजेर खरी चवकशी जावपाक जाय ह्या दुदाक जर वीख येता जाल्यार हें पितो मनशाक सुद्दां माल आसा अशें सांगले कडेन आसा आनी तो अभय केणी आसा हो एक इंजिनियर आसा IT इंजिनियर आसा आनी हेकाय खबर आसा म्हणटकीर आमी मागतात की हेजेर बेगीच्या बेगीन थरोली इन्क्वायरी जावची आनी सत्य जें आसा हें भायर येवचें म्हणून I know, I am fully aware that when fish water is getting discharged as an effluent, it has got high BODs, high CODs, it has got high FOG, that is fat, oil and grease, and this fat, oil and grease is highly dangerous for this one, cattle. At the same time, there are bacteria, there are amoebias, there are difurans, and all this water is very dangerous for the cattle. And our fish industry has to control this water discharge. Okay. This is what I principally believe. But the solution is not the closure. The solution is we have to see that they do not discharge it outside. Many of these fish industries, when I questioned them on this issue, they said, it is fish water. It doesn't have anything. But as an engineer, I am fully aware that fish water is very dangerous because it has got FOG, it has got, as I said, it has got amoebia, it has got bacteria, it has got high COD content, high BOD content, and because of this, drinking of this water should not be allowed by cattle. Not only that, the cattle grazing on this field, okay, can give dangerous milk. And if this milk is consumed by humans, it can also be dangerous. This much fact I am aware. Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.